भारतीय जनता पार्टीच्या सेक्रेटरी आणि आदले आमदार दयानंदराव सोपटे हांव तुमचे सगळ्या पत्रकार बंधूंचे भाव भयणांचे अभिनंदनाचं या पत्रकार परिषदेक हार्दिक स्वागत करता। आज ही पत्रकार परिषद पार्लिमेंट सेशनाच्या संदर्भात जो कामकाज जालो त्या संदर्भातले तुमकां सगळ्यांक ब्रिफींग करपाक लागून आज आपले आसा। ह्याचे बजेट सेशन पार्लिमेंटाचे लोकसभा आणि राज्यसभा हे दोन फेसीन जाले। पयल्या फेसीन 31 जानेवारी ते 13 फेब्रुवारी ही पहिली फेज आणि त्या संदर्भातले ब्रिफींगूय हांवें त्या वेळाचेर केल्लें। आणि सेकंड फेज जी जाली ती 10 मार्च ते 4 एप्रिल म्हणजे 14 फेब्रुवारी ते 9 मार्च हे इतले दीस थोडेशें रिसेस आशिल्लो आणि मागीर परत अधिवेशन सुरू झाले। आणि ह्या अधिवेशना भितर विविध अशे विशयांचेर चर्चा जाली। डिमांड ऑफ ग्रँट्स वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे एकूण बजेट आणि वेगवेगळी बिलां ही ह्या बजेट सेशना भितर पास जाली। सुरवातीचो जो पयलो टप्पो आशिल्लो तेच्या भितर राष्ट्रपतीजी द्रौपदी मुर्मूजींचे एकूण सरकार पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीच्या लिडरशिपीचेर जे केंद्राक सरकार आसा त्या संदर्भातले एक वर्षभर विविध असे प्रकल्प वेगवेगळे डेव्हलपमेंट या संदर्भातले त्यांचे जे भाषण आशिल्ले ते त्यांचे भाषण लोकसभा राज्यसभा हांका तेंच्यांनी एड्रेस केले। त्याचेर चर्चा जाली, ते पासूय जाले। आणि त्यानंतर मागीर प्रेजेंटेशन ऑफ बजेट आमची देशाची फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामन यांच्यानी 2025-26 या वर्सा खातीर बजेट मांडले आणि त्याच्यानंतर त्याचे डिस्कशन झाले, बजेट पास जाली। इकॉनॉमिक सर्वेचो रिपोर्ट जो आसा एकूण देशाचो उदरगत वेगवेगळ्या माध्यमांचेर कशा पद्दतीन आसा त्या संदर्भातलो रिपोर्ट जो आसा इकॉनॉमिक सर्वेचो तो रिपोर्ट ह्या वेळाचेर दोन्ही पार्लमेंटा भितर प्रेजेंटूय केलो। आणि हातूंतल्यान त्याच्या ह्या सेकंड फेजी भितर वेगवेगळे बिलां जी आसात त्या वेगवेगळ्या बिलांचेर चर्चा जाली, इंट्रोड्यूस केली कांय बिलां आणि कांय बिलां ताच्या भितर पास जाली। फक्त एक आमचे ST रिजर्वेशन बिल हे वर्क कोड आयल्या कारणान ते ह्या बजेट सेशनाच्या हातून येवपाक शकले ना। ही वेगवेगळी जी बिलां आयली ताच्या भितर प्रोटेक्शन ऑफ इंट्रस्ट इन एअरक्राफ्ट ऑब्जेक्ट बिल 2025 ह्या बिलाच्या संदर्भात आम्ही पळयतात की एअरक्राफ्टाचो जो कायदो आसा लिजींग घेवप ह्या संदर्भातलें एक बरें बिल जेणे करून म्हाकाय त्या बिलाचेर उलोवपाक चान्स मेळ्ळो आनी तातूंतल्यान येणाऱ्या दिसांनी ते जेन्ना कायदो जातलो अशा वेळाचेर ताचो परिणाम हो आमी अशे रेट्स आसा टिकेट्सचे तातूंतय थोडोसो बदल जावंक शकता। इमिग्रेशन एंड फॉरेनर्स बिल 2025 हे एक बिल इंट्रोड्यूस केलें आनी तें पासूय जालें। त्रिभुवन सहकारी युनिवर्सिटी बिल 2025 ही गुजराताक नवीन युनिवर्सिटी बिल आयलें ते बिल ह्याच दोन्ही हावजा भितर पास केलें। बँकिंग लॉस अमेंडमेंट एक्ट 2024 हे बिलूय हावजा भितर आयलें आनी ते बिल पास जालें। मुसलमान वक्फ रिपील बिल 2024 हे विड्रॉ केलें, मायनॉरिटी अफेअर्स मिनिस्टरान विड्रॉ केलें आनी वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024-25 चे नवें बिल हे इंट्रोड्यूस केलो आनी ते पास जालें। आणि त्यामुळे त्याच्या भितर डिझास्टर मॅनेजमेंट बिला भितर काय अमेंडमेंट आशिल्ल्यो ते ह्या सेशना भितर हाडल्यो आनी त्याच्या भितर ते मागीर परत रिटर्न केले कारण ते राज्यसभेत पयलीं पास जालें। लोकसभेत त्याच्यात काही सजेशन आशिल्लीं ती इम्प्लिमेंट केली आनी परत ते लोकसभेत धाडले। फायनान्स बिल 2025 हाचेरूय डिस्कशन जालें आनी त्याचे मागीर पास जालें। अप्रोप्रिएशन बिल 2025 हे बिल ह्या वर्सा भितर ह्या सेशना भितर हाडलें। हे करता आसतना वेरियस डिपार्टमेंटाच्यो जे ग्रँट्स ही नेट जाय आशिल्ली त्या ग्रँट्स त्या डिपार्टमेंटाच्या ग्रँटा संदर्भात डिस्कस जाले ते पास जाले। वर्क अमेंडमेंट बिल हे जे आसा ह्या बिला भितर दोन्ही हावजा भितर बऱ्या तरेन तेचेर चर्चा जाली आनी खास करून लोकसभे भितर आमी बेस्ट सकाळी 1 सुरू जाल्ली तें डिस्कशन ते रातचे 2:30 पर्यंत जालें आनी 2:30 मागीर ते पास जालें। आणि भारतीय NDA जे आसा इंडिया अलायन्साचे 288 थंय मतदान जालें 288 वर्सीस 230 UPAचे 232 तांकां वोट मेळ्ळे आनी NDA अलायन्स BJP आनी बाकीचे म्हणून 288 आमकां मतदान जालें।
राज्यसभे भितर 3 एप्रिलाक तेचेर डिस्कशन जालें आनी पयले वेळाचेर राज्यसभा ही तेचेर डिस्कशन दनपारां 1 सुरू जालें. ते रातचे 2:30 तेचेर वोटींग जालें. राज्यसभे भितर 128 NDA भारतीय जनता पार्टी आनी बाकीचे अलायन्स आनी UPA काँग्रेस आनी बाकीचे मिळून तांकां 95 मतां पडली आनी त्यामुळे दोनूय हावसा भितर बहुमतान ही बील पास जालें. आनी देशाच्या इतिहासान पयल्या वेळाचेर सकाळी 4:10 पर्यंत पार्लिमेंट जालें. म्हणजे कंप्लीट नॉन स्टॉप सकाळी 4:15 पर्यंत पार्लिमेंट चल्लें. कारण 2:30 वोटींग सोंपलें आनी मागीर मणिपूर जें बील आसा राष्ट्रपती राजवट जाल्ली आसा त्यामुळे ते प्रत्येक वेळाचेर मणिपूरचेर डिस्कशन मागताले आनी त्यामुळे तेचें डिस्कशन जें आसा तें सुरू जालें आनी 4:15 तेचेर परत वोटींग जालें आनी तें बील पास जालें. आनी त्यामुळे विविध अशे डिस्कशनाचेर वेगवेगळे तेचेर वर्क बोर्डाचेर परत एकदा केन्ना तरी डिटेल तेचेर हांव प्रेस करता. पार्टी म्हणूनय जातली आनी मेंबर ऑफ पार्लिमेंट म्हणून हांवूय तेचेर एक प्रेस तुमच्या समोर परत एकदा करता. पण एक बरें दिसलें कारण आज ऑफिशियल गॅजेट जी आसा केंद्राची त्या गॅजेटार पब्लीश जालें. राष्ट्रपतीन सही मारले आनी तेचें पब्लीश जें आसा तें आज ऑफिशियल गॅजेटार पब्लीशूय जाल्लें आसा. ह्या हातूंतल्यान बजेटाच्या बरोबर आनी इतर कांय डिपार्टमेंटां जेंचें डिस्कशन 8 वरां 10 वरां अशीं हावसा भितर जालें तेजे भितर 4 विविध डिपार्टमेंटां स्पेशली येतलीं. तेजे भितर हेल्थ एंड फॅमिली वेलफेअर डिपार्टमेंट JP नड्डाजी आमचे जे आसात मंत्री तांच्यांनी सुरवात केली आनी तेजें उत्तर जें आसा डिस्कशना नंतर ते तेंच्यांनी उत्तर दिलें की कशा पद्दतीन हेल्थ सॅक्टरान आमी देशा भितर प्रगती केल्ली आसा, विविध राज्यां भितर प्रगती केल्ली आसा त्या संदर्भांतलें तांच्यांनी दवरलें सगळें सकयल. होम डिपार्टमेंटाच्या संदर्भात आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी हांच्यांनी होम मिनिस्टरच्या माध्यमांतल्यान ते डिस्कशनाक सुरवात केली आनी मागीर तांच्यांनी तेचेर उत्तर दिलें आनी 8 ते 10 तास ह्या प्रत्येक डिपार्टमेंटाचें डिस्कशन जातालें. रेल्वेच्या संदर्भात कशा पद्दतीची प्रगती आमी रेल्वेची केल्ली आसा. कालय हांव एक वेस्टर्न रेल्वेच्या मिटिंगेक मुंबय गेलो आनी त्यामुळे रेल्वेच्या हातूंत ज्या तरेन आमी 2014 नंतर प्रगती कशा पद्दतीन केल्ली आसा. एक पद्दती एक आमी पळयतात की आज हळूहळू एक वेळ कांय जे एअरपोर्ट पयलीं आसले तेच्या पेक्षा बऱ्या तरेचे आज रेल्वे स्टेशनां जावपाक लागिल्लीं आसा. वंदे भारत सारकेली रेल्वे वेगवेगळे रेल्वे जे आसा तातूंत फॅसिलिटी म्हणजे वंदे भारतान बसल्यानंतर लक्षांत येता की आपण विमानानूच बसता काय म्हणून. अशा पद्दतीची सुदारणा ही आज रेल्वे भितर जाल्ली आसा. कमीत कमी एक्सिडंट जावप आनी नवीन नवीन रेल्वे सुरू करप आनी त्यामुळे प्रत्येकाक जशी जाय त्या पद्दतीचे रेल्वे भितर उदरगत जी आसा तेचेर वेवस्थीतपणे डिस्कशन हें जाल्लें आसा. त्यामुळे अश्विनी वैष्णवजी हांच्यांनी सांगलें की पयलीं काँग्रेसच्या UPAच्या कार्यकाळाच्या वेळाचेर रेल्वेचें वेगळें बजेट जातालें पण आमचें बजेट रेल्वेचें वेगळें जायना. आनी प्रधानमंत्री सदांच सांगताले की रेल्वे बजेट जेन्ना जातालें तेन्ना सगळे खासदार रेल्वे मंत्र्याच्या फाटल्यान लागताले की म्हजें रेल्वे स्टेशन मातशें बदल चेंज करपाक जाय, डेवलप करपाक जाय, आमकां एक्स्ट्रा रेल्वे धाडपाक जाय. पण आज तें सांगपाची गरज ना. ज्या भागा भितर डबल इंजीन म्हणजे ज्या भागा भितर सरकार भारतीय जनता पार्टी आसा राज्यांनी त्या हातूंत डेवलपमेंट जाताच. पण ज्या भागा भितर सरकार आमचें ना त्या भागांत सुद्दां वेवस्थीतपणे बऱ्या तरेचो डेवलपमेंट रेल्वेच्या संदर्भात सगळो देशभर करप चालू केल्लो आसा. आनी ताका लागून बऱ्या तरेन तेजे सगळ्यांचें क्रिटिसिजम हें आसताच काम करता तेन्ना. त्यामुळे ते वेगवेगळे विशय प्रत्येक ऑपोजिशनानूय उलयले, रुलिंगूय उलयले कशा पद्दतीन रेल्वेची उदरगत जाल्ली आसा ती त्या संदर्भात. आनी मागीर ताचेर उत्तर जें आसा ते आमचे रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णवजी हांच्यानी तेचेर वेवस्थीतपणे उत्तरूय दिलें. कशा पद्दतीन इलेक्ट्रिफिकेशन, नवीन रेल्वे कशा पद्दतीन आमी हें करता हें सगळें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. एज्युकेशन सेक्टराच्या संदर्भात एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचेरूय डिस्कशन जालें आनी त्या संदर्भात आमचे मंत्री धर्मेंद्र प्रधानजी हांच्यांनी विशय दवरलो आनी मागीर ताचेर डिस्कशन जालें आनी कशा पद्दतीन आमी एज्युकेशनच्या माध्यमांतल्यान आमी फुडें वचत आसात. आनी खास करून हें करता आसतना लोकल लँग्वेजीक प्राधान्य कशें दिवप. म्हणजे आमी केवळ भाशेच्या आदाराचेर हें न करता आपापल्या रिजनल भाशे भितरूय हें करपाक जाय. म्हणून तांच्यांनी त्या वेळाचेर उलयता आसतना जे तामिळनाडूचे हांगासले जे DMKचे लोक जे आशिल्ले ते उलयता तांकां सांगलें की आमचें जर थंय सरकार आयलें जाल्यार आमी थंय MBBS सुद्दां हे आमी तामीळ भाशेंत करतले कारण आमी सगळ्याच भाशांक तितलेंच म्हत्व दितात. अशा पद्दतीचें एक बऱ्या तरेचें डिस्कशन ताचे भितर जालें
आणि हे चारूय जे वेगवेगळे डिपार्टमेंट आशिल्ली ताचेर एक व्यवस्थितपणे डिस्कशन जावन ते सगळ्याचेर मागीर पासूय जालें. ह्या पूर्ण सेशना भितर म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी कारण हांवें 125 विविध डिपार्टमेंटाचे हांवें बुकलेटूय केलें. 125 प्रश्न ह्या टोटल कॅरियरा भितर म्हणजे ह्या सेशना भितर हांवें विचारले आनी ताच्या भितरले 51 प्रश्न म्हणजे स्टार आनी अनस्टार मेळून 51 प्रश्नाचे उत्तर पर्यंत हांवें पत्रकारांक धाडटाले. आजूय तुमकां सगळी डिटेल आनी त्या संदर्भात दितले. त्यामुळे 51 प्रश्न हे आमकां तेचे उत्तर जे आसा हे आमकां ताच्या भितर मेळ्ळें ह्या सेशना भितर. आनी हे करता आसतना आमी सादारण 27 वेगवेगळी डिपार्टमेंटां ताच्या भितर रोड ट्रान्सपोर्ट आनी हायवे, एज्युकेशन, कॉर्पोरेशन, सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी, रेल्वे, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, रुरल डेव्हलपमेंट, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, फायनान्स, ट्रायबल अफेअर्स, लॉ एंड जस्टिस, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, एनवायरमेंट, फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंज, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज, youth affairs and sports, heavy industries, consumer affairs, food and public distribution, Ayush, communications, parliamentary affairs, new and renewable energy, chemicals and fertilizers, Panchayat Raj, home affairs, power, civil aviation, and micro, small and medium enterprises. असे विविध 27 डिपार्टमेंटाक आमचे लेखी प्रश्न काय ओरल प्रश्न त्याची उत्तरां त्यांनी पार्लिमेंटा भितर आमकां दिली आनी त्यामुळे एक एकूण बऱ्या तरेचे इन्फॉर्मेशन त्याचो फायदो आमच्या गोंयाच्या संदर्भानूय कितें जावंक शकता ह्या संदर्भातले कांय प्रश्न आशिल्ले जे बरेचशे इंट्रस्ट जावचो आसा. तातूंतल्यान खास करून इन्कम टॅक्साच्या संदर्भात खूब जाणांचे हें आशिल्लें कारण गोंयांत देशभरा भितर आमी आज पळयतात की 24 lakhs हे जर इन्कम आसलें 12 लाख जर इन्कम आसत जाल्यार टॅक्स लागना. पण गोंयांत एक त्याचें डबल जाता कारण गोंय युनिफॉर्म सिवील कोड आसल्या कारणान आमच्या भितर हांगासर सेक्शन 5A जें आसा त्या सेक्शन 5Aचो आमकां फायदो बिसायड सॅलरी इन्कम जर सोडलें आसत जाल्यार बाकी सगळे इन्कमाक प्रोफेशनल इन्कम, बिजनस इन्कम तें जर आमी कंबायन म्हणजे हजबंड एंड वायफ अशें 50-50 जाता आनी त्यामुळे आमी 24 लाख पर्यंत आमकां टॅक्साचो तातूंतल्यान रिबेट मेळटा, टॅक्स आमकां लागना. पण बऱ्याचदा कशें जातालें की हांगासले जे वयले ऑफिसर तांकां ते सेक्शन 5Aचे थोडेशे प्रॉब्लम कळयताले की नको आनी त्यामुळे त्या संदर्भात ते बऱ्याच जाणांचे कंप्लेंट आशिल्ले की ते टॅक्सला नोटीस धाडटात कितें आनी त्यामुळे तो प्रश्न हांवें हावजान विचारलो आनी फायनान्स मिनिस्टरान आमकां त्या संदर्भात तें सांगलें की ते सेक्शन 5Aच्या संदर्भात इशू जे आसा ते आमी बरेचशे इशू सेटल केल्ले आसा. बरेचशे माजी आमदार माजी खासदारूय म्हाका अप्रोच जाले कारण तेंचे बऱ्याच जाणांचे ह्या संदर्भातले विशेष आज हांगा येता म्हजे कडेन आमचे विनय कुमार उजगांवकर आमदार माजी आमदार ते म्हाका म्हणटाले की तांकांय त्या संदर्भातली नोटीस आयली. पूण हाचो बऱ्याच गोंयकारांक ह्या संदर्भातलो फायदो जातलो त्यामुळे तो प्रश्न हांवें तातूंत विचारलो. पयल्या फेसीन आनी दुसऱ्या फेसीन पयल्या फेसीन कांय हांवें स्पेशल मेन्शन झिरोवर विचारली ताची हांवें तुमकां ऑलरेडी ब्रिफींग दिल्लें आसा. पण सेकंड फेज जी जाली ज्या संदर्भातले आमी 10 मार्च पासून जे अधिवेशन जालें 10 मार्च ते चालू त्याच्या भितर आमी जशें हांवें एक प्रश्न सांगले की तशा पद्दतीची स्पेशल मेन्शन झिरोवरूय म्हाका विचारपाक एक परमिशन मेळ्ळें. त्याच्या बद्दल प्रामुख्यान एक फ्लायओवर आमचे दवर्ली पंचायत नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी साफ गोंया भितर नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी दवर्ली पंचायती भितर एक रेल्वे क्रॉसींग गेट आसा आनी त्यामुळे ती गेट असल्या कारणान भरपूर थंय ह्या कारणान आमी पळयतात की रेल्वे ज्या तरेन केरळा कर्नाटका वचपाक वाडिल्ले आसात फ्रॉम मुंबय आनी त्यामुळे बरेच जे लोक क्रॉस करणारे जे आसात तांकां थंय त्रास जातालो आनी म्हणून थंयच्या आमदार उल्हास बापलेकर हांच्यानी एक डिमांड केल्लो की ते तुमी मातशे आमचे हो विशय मांडचो लोकसभा राज्यसभेत आनी त्यामुळे ते हांवें दवर्लीच्या फ्लायओवराच्या संदर्भात मेन्शन केलें आनी सांगलें की कशा पद्दतीन ताचो आमकां यूज जावपाक जाय आनी तें जर केलें आसत जाल्यार कसो फायदो थंयचे जे ट्रॅव्हल करणारे लोक आसात तांकां जातलो तो एक विशय म्हाका हावजा भितर घेवपाक मेळ्ळो. दुसरो जो विशय आशिल्लो आमी जाणा आशिल्ले की पयलीं सुरवातीक बँको बऱ्याच जाणांक म्हणटाले की तुमकां क्रेडीट कार्ड दिता म्हणून आनी फुकट पयशे भरप ना बीन आनी त्यामुळे बऱ्याच लोकांक दिता फुकट जाल्यार घेवप अशें जालें. लोकांनी ती घेतली आनी बऱ्याच जाणांनी वापरूंक ना तशींच दवरली आनी आज पयलीं ते फुकट म्हणटात आनी मागीर तेजे वयले चार्ज सुरू करतात आनी हें लक्षांत केन्ना येवपाक लागलें एखाद्यान जर खंयच्या बँकेन लोनाक एप्लाय केलें जाल्यार मागीर त्या वेळाचेर तें लक्षांत येता की ताका ड्यूस आसात खंयच्या तरी बँकेन
आनी बँक जेन्ना लोन सँक्शन करता त्या तो सिवील रिपोर्ट पळयता कितले मार्क्स ते आनी ते डिफॉल्ट दाखयल्या नंतर ताका लोन सँक्शन करपाक अडचण जाता म्हणून तो प्रामुख्यान हांवें मुद्दो हावजा भितर उलयलो की तातूंतल्या भितर एक हें करचें कारण कशें जाता ते बँकेनी बऱ्याच जाणांक ते एजन्सी दिल्ली आसा रिकवरी करपाक आनी त्या भायर तातूंतलो इफेक्ट जो आसा एखादो बारीक धंदो करपाक आसत एखादो स्टुडंट एज्युकेशन लोन घेवपाक आसत किंवा आनी बारीकशा दिवपाक तेजो लोन घेतलो आसत जाल्यार त्याचो परिणाम ताका लोन घेवपाक जाता आनी ताका तितलें लोन तितलें मेळना त्यामुळे त्या संदर्भात सरकारान एक्शन घेवची सिवील रिपोर्टाच्या संदर्भात तितून हांवें म्हणलें की अर्जंट नीड टू एड्रेस हॅरेसमेंट एंड फायनान्शियल हार्डशीप ड्यू टू अनरिजॉल्व क्रेडिट कार्ड डिस्प्यूट एंड सिवील मिसरिपोर्टिंग हो एक विशय म्हाका अर्जंट घेवपाक मेळ्ळो. तिसरो आनी जो आसा आमी पळयतात की फॉल्स चुकीचे कॉल येतात आनी कोणाक तरी सांगप की तूं तुजें हें धाडून दी डिटेल धाड आनी लोक फोनार ते दितात आनी त्यामुळे बऱ्याच जाणांचे पयशे वतात आनी त्यामुळे त्याचेर एक सायबर क्रायम जो आसा तेचेर एक कंट्रोल आसचो म्हणून तो एक हांवें विशय राज्यसभे भितर हाडलो. अर्जंट नीड्स टू कर्ब स्पॅम एंड फ्रॉडुलंट कॉल्स फिशिंग अटेम्प्ट्स एंड डेटा प्रायवसी ब्रेक्स त्यामुळे त्या संदर्भात ते खूप खासदारांनी ताका समर्थन दिलें कारण इट्स नेसेसिटी आसा कारण सगळ्यांकूच स्वचो त्रास जो आसा तो सगळ्यांक त्रास जाता आनी त्यामुळे तो एक विशय म्हाका ह्या सेशना भितर घेवपाक मेळ्ळो आनी त्यामुळे हें करता आसतना विविध डिस्कशना भितर पार्टिसिपेट जावपाक मेळ्ळें. डिस्कशन ऑन वर्किंग ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फॅमिली वेलफेअर ह्या संदर्भातलें जे हें आशिल्लो विशय आशिल्लो स्पेशल डिस्कशन त्याचेर म्हाका पार्टिसिपेट जावपाक म्हाका एक 10 मिनटांचो वेळ हें त्याचेर उलोवपाक दिलो मागीर 10 ते 15 मिनटां म्हाका तेचेर उलोवपाक मेळ्ळें. एकूण देश म्हणून कशा पद्दतीन हेल्थ सेक्टरान सुदारणा केल्ली आसा आनी डबल इंजिनचे सरकार आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंया भितर आनी केंद्रांत आमचे नरेंद्र मोदीजी हांच्या ह्या सरकारा भितर आमकां कशा पद्दतीन गोंयांत ताचो फायदो जाला आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्या ह्या हातूंतल्यान त्यामुळे ताचेरूय हांव म्हाका उलोवपाक मेळ्ळें. द प्रोटेक्शन ऑफ इंट्रस्ट इन एअरक्राफ्ट ऑब्जेक्ट बील 2025 हे नवीन बील हाच्या पयलीं जे बील आशिल्लें 2008 UPAच्या सरकारान केल्लें पूण आमकां खबर आसा की काँग्रेस किंवा UPA जे आसा ते सगळें अर्दवट करता पूर्ण कांय करना त्यामुळे ते धड कांय ताचो फायदोय जायना आनी त्यामुळे तेन्नाचें जें बील आशिल्लें त्या बिलाच्या भितर कांय क्लॉज नाशिल्ले म्हणजे एखादी एअरलायन्स कंपनी जेन्ना बिजनस करता त्या वेळाचेर सगळेंच कितें विमानां ते आपूण विकत घेनात ते कोणा कडच्यान तरी भाड्याक घेतात आनी त्या वेळार पयलीं एक्चुअल प्रॉपर कायदो नासल्या कारणान तो भाड्याक दिवपी जो आसा तो एक्स्ट्रा चार्जीस लावन भाड्याक दितालो जेणे करून कारण ताका फाल्यां बुडयलो जाल्यार ताका डायरेक्ट कायदो नाशिल्लो आनी त्यामुळे तेतूंतल्यान ते भाडें चड दिवचें पडटा ताचो ऑटोमॅटिकली ताचो त्रास जो आसा तो मागीर कस्टमराक जाता तिकेटीचो आनी म्हणून ह्या नवीन एक्टाच्या संदर्भात एक सरकारान हें जें एअरक्राफ्ट एक्ट हाडलो तो पासूय जाल्लो आसा बील जाल्या नंतर ताचो फायदो कॉमन मनशाक जातलो जो ट्रॅव्हल करता ताका आनी खास करून हांवें आमच्या दोनी एअरपोर्टाच्या संदर्भात उल्लेख केलो कारण आमी गोंय धाकटें जरी आसलें आसत जाल्यार बिकॉज ऑफ ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आमचे दोनूय एअरपोर्ट हे बऱ्या तरेन फूल स्विंग चलतात आनी त्यामुळे डिसेंबर किंवा पीक टायमाचेर रेटी जो हाय जाता त्यामुळे तो थोडेशे मागीर विचार करपाक जायना त्यामुळे आपल्याक ताचो ह्या एअरक्राफ्ट बिलाचो गोंयांत सुद्दां फायदो जातलो म्हणून थंय हांवें नमूद केलें. डिस्कशन ऑन फायनान्स बील जें आसा त्या बिलाचेर बी म्हाका उलोवपाक मेळ्ळें त्यामुळे एकूण एक बऱ्या तरेचें पूर्ण सेशना भितर विविध विशय हे मांडले त्यामुळे एक हें जें आसा विजन जें आसा कारण आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचें विजन जें विकसीत भारत 2047 आमी भारत देश हो देशा भितर नंबर 1 जातलो आसत जाल्यार कशा पद्दतीचे आमी लायन घेवन फुडें वचूंक जाय ह्या संदर्भात विविध डिस्कशनां ही पार्लिमेंटा भितर आयलीं वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान बजेट आसत फायनान्स बील आसत वेगवेगळे डिपार्टमेंटाचे विशय आसत ग्रँटी निडाच्या संदर्भात आसत आनी त्यामुळे हे करता आसतना स्टेटी सुद्दां तितल्यो स्ट्रॉंग जावपाक जाय आमचे ज्या तरेन आमचे गोंय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपीचेर आमी गोंय भितर जी उदरगत केंद्रांतल्यान आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्या माध्यमांतल्यान गोंयांक सदोदीत आधार जो आसा तो मेळत आसा विविध माध्यमांतल्यान आमी पळयता वेगवेगळे रोड्स आसत कनेक्टिविटी एअर कनेक्टिविटी रेल कनेक्टिविटी आसत किंवा वॉटर कनेक्टिविटी ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान कशा पद्दतीन मदत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जें मागतात तें दिवपाचें सदोदीत आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी करत आसा कारण तेंचे तातूंतलें आसा
देश जर जगात नंबर 1 जावंक जाय, नंबर 1 वर्ल्डा भितर ताकद जाल्ली आसा जाल्यार सगळे स्टेटी तितले सक्षम जावचो पडटा आनी त्यामुळे पूर्णपणे स्टेटींकूय तितली ताकद दिवप हें तांच्यांनी केल्लें आसा आनी म्हणून आज आमी पळयतात की 2027 भितर भारत देश जगातली 3 नंबरची ताकद जातली आनी त्या दृश्टीन आमी पळयतात की देशभर जगभर मंदी आसा पण आमचो देश भारत देश ताका अपार आसा आनी नरेंद्र मोदीचें एक स्वप्न आसा की सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या देशांतल्या सगळ्या लोकांक घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय त्यामुळे विकास करता आसतना युवा आसत महिला आसत किसान आसत आनी गरीब आसत ह्या सगळ्यांक फुडें व्हरूंक जाय आनी त्या दृश्टीन विविध विशयांचेर ह्या हाच्या भितर चर्चा जाली आनी एक बरी ती एक लायन घेवन एक सिनेडाय 4 एप्रिलाक आमचें पार्लिमेंट सेशन जें आसा हें त्या दीस सोंपता त्यामुळे फुडलें सेशना भितर आनी कांय बिलां जीं आसा ती त्या भितर जाता खास करून आमचें ST रिजर्वेशन बील जें आसा तें मोस्टली जुलयान जेन्ना आमचें पार्लिमेंट सेशन जाता त्या वेळाचेर जाता त्यामुळे एकूण जी वेगवेगळे विशय वेगवेगळे हे आमच्या समोर दवरपाक जाय आशिल्ले दवरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा तुमकां कोणाक कितें विचारूंक जाय विचारपाक सर तुमी मेन्शन केलें न्ही ST रिजर्वेशन बील पेंडींग फाटल्या फावटी बोवाळ जालो म्हणून आतां ह्या फावटी वक्फ बोर्ड जालें कशें की फुडल्या फावटी येतलें जालें कशें की वक्फ बोर्ड जें आसा हें जॉयंट पार्लिमेंटरी कमिटीन जालें ताका रिपोर्ट आयला त्यामुळे तें तितल्या बेगीन जावंक जाय कारण तेजें इम्पॉर्टंट जो आसा तो हांवें तुमकां सांगपाची गरज तुमी सगळ्यांनी टीव्ही पळयलें कारण इतलें म्हणजे पयल्या वेळाचेर लोकसभा 2:30 पर्यंत चल्ली आनी राज्यसभा सकाळची फांतोडी 4 जावन 10 मिनटांनी सोंपली म्हणजे आमी एकाच दिसाक 2दा करचें पडलें म्हणजे परत सकाळी आमी 11 परत सुरू जाली म्हणजे त्या 3 तारखेची 4 तारखेक सोंपलें 4 तारीख परत सुरू जाली पार्लिमेंट सेशन आनी त्यामुळे वक्फ बोर्ड हें देशभरा भितर इम्पॉर्टंट बील आशिल्लें आनी त्यामुळे ताका तांच्यांनी प्रायोरिटी आमचें ST रिजर्वेशन बील हें आमचें गोंयचें बील आसा आनी त्यामुळे फायनली गोवा आनी ज्या वेळाचेर ते पळयता तेन्ना दे हॅव गिवन प्रिफरन्स फॉर वक्फ बील आनी फुडल्या वेळाचेर आमचें ST रिजर्वेशन बील डेफिनेटली जुलयान जी पार्लिमेंट मॉन्सून सेशन जातलें त्या सेशना भितर तें केलें ह्या फावटीक ते कार्यक्रम पत्रिकेंतूच आसलें बरें बरें आसलें तिची जो लायनअप म्हणटा प्रमाणपत्रिका आयलें न्ही हांवें सांगिल्लें सगळीं बिलां आयलीं सगळीं वक्फ बोर्ड बील हें बील फक्त कशें जालें हें बील लास्ट जालें म्हणजे आमचें वक्फ बील त्यामुळे तें आमचें हें बील जावपाक तें बील आयलें ऑलरेडी आसा लायनअप आसा तेजेर अर्दें डिस्कशन लोकसभे भितर जाल्लें आसा आनी त्यामुळे तें एकदां जशें लायनअप परतून तेका तेन्ना आयलें की लोकसभे भितर एक हें जालें थोडें डिस्कशन जालें की तें राज्यसभेन येता आनी त्यामुळे बाकीच्या हांकां जी कितें जाता डिमांड ऑफ ग्रँट जे आसा विविध डिपार्टमेंट ताका ही प्रायोरिटी आशिल्ली हें बजेट सेशन आनी तेचे भितर विविध डिपार्टमेंटां तेजें डिस्कशन कारण ते प्रत्येक वेळाचेर मणिपूर म्हणटले गेल्या म्हाका याद जाता कितें हांव जॉयन करचें पडटलें पण त्यामुळे मणिपूरचेरूय त्या वेळाचेर आनी त्या तरेन जें उत्तर आमचे होम मिनिस्टरान दिलें त्या वेळार तेंच्या लक्षान आयलें ते विनाकारण राजकारण करपाचें काम करतात सर आनी एक गजाल सावथ गोवाचो MP गिर्याट फाटीं तेणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी म्हटलें गोंयचे इश्यू वयर मांडपाक मेळना सो तो म्हणटा नॉर्थ गोवा सावथ गोवा आनी राज्यसभा हे तिनूय MP पॉलिटिक्स सायडीक दवरून आमी एक कडेन येवपाक जाय म्हणटा तो जाल्यार तुमची कसली रिप्लाय जाता डेफिनेटली कारण हांवें तुका सांगलें पळय फ्लायओवर हें करचें दक्षीण गोंयचें न्ही हांवें कारण हांव राज्यसभा मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आसले कारण ताचे नंतर गोंयचे इश्यू लागतात हांवें जे विशय उलयलो इट इज नॉट स्पेसिफीक टू उत्तर गोवा दक्षिणाचे इट इज फॉर ऑल गोवा न्ही सिवील लोकल रिपोर्टाच्या संदर्भात गोंयाक फायदो आसा देशभराकूय फायदो आसा हांवें जें सांगलें फेक कॉल जे येतात आनी लोकांक पयशे लोकांचे वयतात त्या कडल्यान तेजो सायबर हें करतात आनी त्यामुळे तो विशय सांगायला लागतो आनी त्यामुळे हें जें बील हें आशिल्लें फ्लायओवर इट इज नॉट इट इज इन सॉल्व आमी पळयता आसतना इलेक्टरल पॉलिटिक्स आमचें वेगळें आसत पण आमी तशें कांय हें आसना आमी मेळटात पार्लिमेंटान आमी कांय विशयांचेर डिस्कशन करतात त्यामुळे आमच्या भितर एज अ इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट पळयता आसतना आमी एक स्टेट म्हणून पळोवंक जाय आनी ताका लागून तशें आसा की विविध विशय हांवें तुका सांगलें न्ही कारण खूब खासदार आसा हांवें 125 म्हणलें म्हणल्यार 125 येना न्ही दिसाक सादारण एक तरी म्हजे हायस्ट सायलंट ऑल द MPs आमचे 245 खासदार आसा आनी त्यामुळे तातूंतल्यान म्हजो एवरेज असो एकूय दीस नाशिल्लो की ज्या दीस म्हजो प्रश्न पार्लिमेंटान ना एवरी डे म्हजो पार्लिमेंटान प्रश्न आसता दिसाक 3, 4 आनी हांव सदांच तुमकां तें शेअर करता त्यामुळे सदतीच येताले तातूंत आमी ट्राय करूंक जाय म्हणजे खंयचो विशय जो आसा इट इज इन इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट आमी सगळोच विशय भरपाक लागून कांय उलयना आमी आसात न्ही ताका जर कितें आसत जाल्यार ताणें उलोवपाक हरकत वी आर टायम फॉर द पार्ट आमचें
सरकार केंद्रात आमच्या सरकार आसा, गोंयांत आमच्या सरकार आसा, त्यामुळे ताका दिसता की समथींग टू बी कंट्रिब्युटेड डेफिनेटली मोस्ट काय रेल्वेचे डिस्कशन जालें म्हणटा गोंयांत एक आतां लोकल काणकोण टू पेडणे सुरू करपाचो प्रस्ताव आसा तेचेर तुमी तेचेर प्रस्ताव जो आसा तेचेर आमी फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्र्यांनी उलयला, कारण ताका एक 2 जी स्टेशनां आसा ती जावपाक जाय, ती जाल्या नंतर तांच्यांनी ते कितें स्टॉप म्हटलें न्ही एक्स्ट्रा, कारण आज तुका स्टॉप कितले आसा पेडण्यां थिवी आनी मागीर करमडी आनी माणगांव लोकल जेन्ना करतले तेन्ना आनीक 2 एडिशनल जाय न्ही, आनी लोकल तेजो फायदो कसो केन्ना पर्यंत जातलें आता ते कशें आसा ते डिमांड, कारण कशें आसता की हळूहळू गोंय हळूहळू लोकांची मेंटली हें जाली मानसिकता जावं जाली दक्षिणेकूय आनी मागले ते जालें पूण कारण ते कितें आसा सांगलें म्हणून आतांच जावचें ना न्ही, टेक्स टायम, पण रेल्वे भितर ही सुदारणा आज आमी पळयता ती जर पळयली आसत ताच्या 2014 पर्यंत आनी आतां जर आमी पळयलें आसत जाल्यार भरपूर प्रमाणांत सुदारणा जाली. हांवें स्पेशली काल वयता मुद्दम गेलो आतां वंदे भारतान वचप म्हणल्यार वंदे भारतान गेलो जाल्यार सांगता वेळ जर आसत न्ही जाल्यार वंदे भारतान विमाना पेक्षा वंदे भारत पयली 6:30 वरांनी हांव मुंबय पावलो, 3:30 हांगा सुटली, 9:30 हांव दादर पावलो आनी हांव बसल्या नंतर म्हाका भितर हांव एक्चुली म्हळ्यार हांव एमपी म्हणून न्ही हेजें सगळें फाल्यां तूं गेलो तुका दितलें वयतकच तुका च्या दिता ते थोड्या वेळा नंतर तुका स्नॅक्स हाडून दिता ते सोडटकच सूप दिता आनी मागीर तुका जेवण दिता म्हणजे सगळें खाता म्हळ्यार तूं मुंबय पावना न्ही रे. विमानान जर वचूं जाय जाल्यार तुका 2 वरां पयलीं वचचें पडलें आनी विमानाचे तिकेटी येवचें सवाय आनी तूं तेंचे टॉयलेट जर पळयलें आसत जाल्यार विमानाच्या टॉयलेटा पेक्षा ते टॉयलेट चड बरें व्हडले स्पेसियस आनी सीट तुका जाय तशें तुका समजा परतूंक जाय योग्यान जाय तशें परत त्या साठी ह्या साठी डिस्कस करूं जाय तुजें गोंय तें तूं पळयली आनी ही फॅसिलिटी खंय मेळपाक शकता. त्यामुळे जो वेगळ्या पद्दतीचें परिवर्तन जें आसा हें डेफिनेटली रेल्वेनी प्रत्येक क्षेत्रा भितर आज जर पळयलें आसत जाल्यार खंयची कनेक्टिविटी करून येता ते सांग रोड कनेक्टिविटी आतां हालींच 1000 कोटी आमचे नितीन गडकरीजीन आनी एडिशनल 1000 कोटी दिल्ले आसा. त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर उदरगत ही ह्या देशा भितर जायत आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ नरेंद्र मोदीजी आनी तेंचें स्पश्ट आसा. वर्क बोर्डाच्या संदर्भात हांव तुमचे कडेन परत डिस्कस एक विशय दवरता, कारण तो दवरला जाल्यार तो सगळो मिक्स जातलो विशय, तेचेर हांव वेवस्थीतपणे तुमकां की कशा पद्दतीन तुमी मानतले की बरें बील आज म्हाका आमचो एक पत्रकार भाव सांगतालो की केरळा म्हाका दिसता बरेचशे क्रिश्चन भावान सुद्दां तें एप्रिशिएट केलें आनी तेंच्यो चर्ची सुद्दां वर्क बोर्डाच्या हातून आशिल्ल्यो आनी त्यामुळे एक वेगळ्या पद्दतीची संकल्पना केवळ मताचें राजकारण न्ही, त्याचो फायदो तें वर्क बील आसा तेचो फायदो हो गरीब मुस्लीम जो आसा ताका ती विडो आसत ऑर्फन भुरगीं आसत अशा पद्दतीच्या लोकांक कशा पद्दतीन जावंक शकता ती प्रॉपर्टी हिंदू घेवचे ना तांकांच ती आनी त्यामुळे तेजे वेगवेगळे हें करतात. गोंयांत आमकां लागना तो वेगळो विशय पूण देशभर आमी पळयता आसतना जर पळयलें आनी त्यामुळे विविध विशय येणाऱ्या सेशना भितर आनी कांय वेगवेगळे विशय जे आसात ते विशय आनी त्यामुळे एक वेगळ्या पद्दतीचें राजकारण आनी तें करता आसतना देश फुडें कसो वता ह्या संदर्भात ती केवळ संकल्पना ही नरेंद्र मोदीच्या तकलेन आसा. त्यामुळे त्यांच्या लिडरशिपीचेर देश आज खूब फुडें वता. सर तुम्ही काल रेल्वेचं मिटींग आसा गव्हर्नमेंट कोणाचो जो ब्रीज वयता न्हू त्या ब्रिजाक लागून चीफ फॉरेस्ट ऑफिसराची मिटींग जाली CS आशिल्लो ते आतां जें काम जातलें न्हू तें एक्झॅक्ट केन्ना जातलें काय अशें करता ना जालां तशें की काल हांव जो मिटिंगेक गेल्लो मिटिंगेक तो वेस्टर्न रेल्वेक गेलो. वेस्टर्न रेल्वे आमकां आमची कोंकण रेल्वे आमचे कोंकण रेल्वेची मिटींग लास्ट टायम जाल्ली त्यामुळे त्या संदर्भातलें जर कितें आसा जाल्यार कोंकण रेल्वे भितर आमी फायंड आउट करता कितें एक्झिक्युशन. पण काल जी जाल्ली त्याचे भितर वेस्टर्न रेल्वे भितर महाराष्ट्र मध्य प्रदेश राजस्थान आनी गुजरात अशा 4 स्टेटीक लागता. एज अ मेंबर ऑफ पार्लिमेंट म्हणून राज्यसभा म्हणून हांव त्याचे मेंबर आसा, कारण आमी इट इज राज्यसभा म्हटल्यार तर आमकां ऑल देशभर आमकां ते रिप्रेझेंट दितात आनी गोंयाक जरी लागना आसत जाल्यार हांव त्या हातूंतल्यान त्यामुळे म्हाका आजय सुचून हांवें भितरल्या कांय गोश्टी तुमी मांडपाक करून जाणून घेवपाक जाय म्हणून हांव मातसो पयलीं आतां एक दीस पयलीं गेलो आनी वेगवेगळे विशय हांवें तांच्या समोर दवरले. बऱ्या तरेचें काम देशा भितर 2 नंबरची सेकंड नंबर भितर वेस्टर्न रेल्वे आसा तेजें इन्कम आनी विविध जे आसा रेल्वे ते आसा. कोंकण रेल्वेनूय बरी सुदारणा आसा. एखादो कितें विशय आसत जाल्यार त्या विशयाचेर दुसरें क्वेश्चन कितें जालां पयलें आतां सगळें अधिवेशन जालें पहिल्या दिसा विजय सरदेसायन रिस्टोरेशनाक लागून उपस्थित केलो अजून जेन्ना सक्सेस जावं ना आनी खूब उरला म्हणजे SC ST OBC सगळें केलें ते केन्ना हेल्थ सेंटराकून जावपाक जाय तुमी आतां राज्यसभा केन्ना जो तुका एक्झॅक्ट तो विशय जर समजा केंद्राचेर येता
त्या संदर्भात पाठपुरावो करून म्हाका एक्झॅक्ट कारण हांव हांगा नाशिल्लो त्यामुळे कितें विशय त्या संदर्भांतले म्हाका भितर त्यामुळे हांवें आज जो विशय दवरला तो पार्लिमेंटाचे आसा आनी त्यामुळे लोकल त्या संदर्भात एक्झॅक्ट कितें तो म्हाका खबर ना ताजे हांव मुख्यमंत्री कडेन डिस्कस करूं 10 वर्सांनी सेन्सस जावपाक जाय आतां 10 वर्सां परस चड गेला पूण अजून जावना सेन्सस आतां पळयला आयलो म्हणून म्हणलो की बरें काम पण तें आतां जावपाक लागून तुमी कितें राज्यसभेन तरी कितें आसा की ओवरऑल डिलिमिटेशन जें जाता डिलिमिटेशन जाता त्यामुळे ऑल इंडिया जें सेन्सस जें आसा डिलिमिटेशन जावचे पयलीं जाता त्यामुळे तें त्या वेळाचेर जातलें अजून त्या संदर्भांतलो डिलिमिटेशन कमिशन वगैरे बसवलो ते अजून मनसून सेशना पयलीं तुमी सेशन फुडल्या सेशनाक मानपाक बरे विशय नाही कितें विशय आसा पळय डेफिनेटली डिविडीज तो जर समजा केंद्राक तेची जर हें आसा जाल्यार डेफिनेटली हांव मानता काय प्रॉब्लेम कित्याक केंद्राच्या संदर्भात तें आसत लोकली आसत जाल्यार मुख्यमंत्री इन्कम टॅक्स म्हटले 24 लाखां मेरेन गोंयकारांक ताका कितले लाभ जातलो गोंयकारांक तो कितें आसा तो पळय इट इज ओन्ली युनिफॉर्म सिवील कोड हेचो आमकां जें आसा तें हांगा गोंया भितर कारण आमी चलो आनी चली हेका तितलोच अधिकार आसता युनिफॉर्म सिवील कोड आनी सेक्शन 5A जें आसा तें आमकां ओन्ली गोवा गोंयकार जो आसा तेका आतां म्हजें समजा सॅलरी इन्कम जर आसा जर मेंबर ऑफ पार्लिमेंट म्हणून म्हाका जी सॅलरी मेळटा जाल्यार तेची हाफ जावची ना ती म्हज्याच एकट्याच्या नांवार उरता पूण म्हजो जो बिजनस आसा म्हणजे ते वेगवेगळे वेवसाय आसा त्या वेवसाया वयल्यान जो इन्कम येता म्हाका त्या इन्कम म्हजो हाफ गोज टू माय वायफ सगळ्यांक येता सो त्यामुळे आमकां सेक्शन 5A जें आसा त्या सेक्शन 5Aचो आमकां ताचो फायदो जाता त्यामुळे देशभरा भितर जर 12 लाख जर कोणाक फायदो आसा इन्कम टॅक्साचो जाल्यार गोंयांत ताचो 24 लाख जाता एक्झाम्पल आमचे जयनाथ सोपटे ते बिजनसमॅन तेंचे इन्कम समजा जर 24 लाख जाले वर्साक जाल्यार 50% गोज टू इज वायफ सो अप टू 24 लाख पर्यंत ताका इन्कम टॅक्स लागतलो दीज ओन्ली इन गोवा आनी म्हणून गोंया भितर कारण प्रिंसिपल देशा भितर हें ना म्हणून कित्याक महिलांक तितले रिस्पेक्ट म्हणजे महिलांक गोंया भितर पूर्ण आसा युनिफॉर्म महिलांक जितलो अधिकार दादल्यांक आसा तितलोच बायलांक आसा गोंयांत आनी त्यामुळे हांगा कशें जालें की एक ऑफिसर भायले येता तांकां तें कळना आनी म्हणून कांय जाणांचे ते सेक्शन 5Aचे कन्फ्युजन जातल्या कारणान ताका ते नोटीस काडले त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान हांवें प्रश्नय विचारलो आनी हांव उलयलोय त्या संदर्भात आनी म्हणून ते मागीर तांच्यांनी आमकां उत्तरूय दिलें की त्या कडल्यान ते पळय लक्ष घालतले आनी ताचो त्रास जो आसा लोकांक ताचो जावचो ना ते बेनिफीट विल गेट टू द फक्त बिझनेसाक बिजनस आसा इट इज अ बिजनस अदर देन सॅलरी मागीर भितर तुजें समजा तूं आदोगाद आसा प्रोफेशनल ऑल्सो 50% तूं चार्टर्ड अकाउंटंट ऑल्सो 50% तूं इंजिनियर तूं आर्किटेक्ट तूं आनी कन्सल्टंट तूं सर्वेयर हे सगळे इन्कम प्लस बिजनसमॅन बिसायड सॅलरी इन्कम फूल बाकीचे इन्कम जे आसा ते 50% सेक्शन 5A इन्कम टॅक्स